आर्जीक वोट करचे, फुटबॉलाक वोट करचे. इम्पॉर्टंट म्हटल्यार आमचे जे कॅन्डिडेट आसा हे एक सामान्य घरांतले कॅन्डिडेट आसा, एक सामान्य गोंयकाराच्या कॉमन गोंयकाराच्या घरांतल्यान येयल्ले आसा आनी हे भुरगे अशे आसा जेंकां गोंया खातीर कितें तरी करपाची एक मनान तळमळ आसा आनी तांकां करपाक जाय. आनी हेच्याय पयलीं हे भुरगे कंटिन्युअसली ऑन ग्रावंड गांवांक लागून डिफरंट इश्यूज घेवप, हे सगळे गांवांक लागून उलोवप, ग्रामपंचायतीन वचप, ग्राम सभेन वचप, हे सगळे गजाली कंटिन्युअस करीत आसा. सो आतां एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता गोंयकारांची की तेंच्यांनी आमच्या भुरग्यांक आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आहा तांकां हे जे इलेक्शनाक आतां रावला ह्या इलेक्शनाक तांकां वोट करून तांकां निवडून हाडचे, तांकां सिस्टमान हाडचे, सो दॅट जो कितें ZP फंड मेळटा तितूंतल्यान फक्त गटारां आनी फुटपाथीत ना करता ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जे आसा ते डेव्हलपमेंट करपाक लागून तांकां साथ दिवचे. आमचो जो जाहीर मॅनिफेस्टो आसतलो, आमचो तो मॅनिफेस्टो जो आमचो जाहीरनामा आसा तो आमी रोखडोच रिलीज करतले, तुमच्या फुड्यान दवरतले की आमचे कितें व्ह्यूज आसा, आमचे कितें विजन आसा गोंयांक लागून. ZP हे फक्त पत्रे घालप, गटारां करप ना जाल्यार फुटपाथ बांदप ना सावंड सिस्टम दिवप इतलेच पुरती मर्यादीत उरपाक जायना, तेच्या वयर ZPचें काम आसा आनी आसतलें. सो हें करपाक लागून आमचे जे कॅन्डिडेट आसा जिखल्या उपरांत हे आमचे कॅन्डिडेट जे विजन आमचे आसा ते कंप्लीट करपाक प्रयत्न करतले आनी म्हाका खात्री आसा की ते 100% जो गोल आमचो आसा ते अचीव करतले. हांव मागता आमचे एक कॅन्डिडेटा कडेन की तेंच्यांनी ब्रीफ करचे, आपलें नांव सांगून इंट्रोड्यूस करचे आनी लोकांक अपील करची वोट फॉर फुटबॉल. म्हाजें नांव मायकल केरोज, मिंगेल केरोज आनी हांव अंजुना मतदारसंघाक रिप्रेझेंट करता. पयले सुवातेर हांव कालजानसून देव बरें करूं म्हणटा आमची जी पार्टी आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, हेका देव बरें करूं म्हणटा की एक आमकां संदी दिली, आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली की ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आनी ह्या इलेक्शनाक कंटेस्ट करपाक. तेच भाशेन आमच्या सगळ्या लोकांक लागीं शिवोली मतदारसंघ तशेंच अंजुना मतदारसंघ ह्या लोकां कडेन आमी मागता की तुमी ह्या भुरग्यांक जे भुरगे फुडें सरल्या आयज गोंय राखपाक, गोंयची अस्मिताय राखपाक ते फुडें सरल्या, तेका लागून ह्या इलेक्शनाक आमच्या ह्या भुरग्यांक तुमी निवडून हाडून ह्या ZPच्या इलेक्शनाक तुमी तांकां सपोर्ट करचो. आनी आमचो सिम्बॉल तुमी जाणात फुटबॉल, सो तुमचो सपोर्ट आनी तुमचो तेंको आमच्या हे प्रत्येक भुरग्याक आमच्या ह्या गोंयकाराच्या अस्तित्व राखपाक लागून ह्या लढायेन तुमचो आमकां सपोर्ट जाय, तुमचो आमकां मोग जाय, तशेंच तुमचे आमकां ब्लेसिंग जाय. सो हांव परतून एकदां मागता आमच्या अंजुना मतदारसंघाचे सगळे लोक जे आसा वेल्ल्या काणक्या, आसगांव, अंजुना हे सगळ्या लोकांनी म्हाका जो म्हाजो सिम्बॉल फुटबॉल आसा ह्या सिम्बॉलाचेर तुमी बटन दामून ह्या फुटबॉलाक मत मारचे आनी आमकां ह्या सिस्टमान घालचे की आमी ज्या फायटीन ह्या हितून फुडें सरल्या, जी फायट आमची चालू आसा गोंयकारांक लागून, ती फायट अशीच कंटिन्यू करपाक, आमच्या गोंयच्या हितवात आनी आमच्या गोंयकारांक राखपाक आमी सांबाळपाक. देव बरें करूं. माझे नाव जयरथ पडोलकर आणि हांव शिवोली पंचायतीचो आदिवीचो मेंबर आनी आतां ZP कॅन्डिडेट. हांव सगळ्यान पयलीं आमची पार्टीक देव बरें करूंक म्हणटा. आमची RGP पार्टीक जी सदांच गोंयकारांक लागून आनी गोंयकारांच्या हिताक लागून वावुरता. तशेंच हांव आमच्या सुप्रिमोक देव बरें करूंक म्हणटा की तेणी आमकां चूज केलें आनी म्हाजे शिवोलची टिमीक जी टीम सदांच म्हाज्या वांगडा आहा, रावता, आंगार कांटो उबो जाता, कित्याक हे भुरगे एक उलो मारले की धांवन येता. आनी तशीच शिवोलची जनता तेकाय खबर आहा, शिवोलकारांकूय खबर आहा. हांव सगळे गोंयचे उलयना पूण हांव शिवोलचे उलयतां. शिवोलचे ज्यो 4य पंचायती आहा तेंचो म्हाका शिवोलकारांचो सपोर्ट जावो. तेन्ना तुमच्या दारान पयलीं येयले आनी आतां येतले. तुमचो आमकां एक बरो एक आवाज तुमी दिल्यात आमकां. एक फाटले फावटी 2 इलेक्शनाक तुमी आमकां बरो प्रतिसाद दिल्यात म्हणून आयज आमी हे फॉर्म भरूंक आनी हे काम गोंयकारांचें काम जे गोंयकारांक सदांच बॅकफुटार घातल्या पळय हे पार्टीनी आतां हे जे सरकारान आमकां ते फुडें व्हरोंक आमी फुडें सरल्या. हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन की आमकां
जी आमची RGPची पार्टी हा फुटबॉल हेजेर तुमचे मत मारा. हे फावटी आमचे बॅलेट पेपर आसतले की सगळ्यांक बरें वाटलें. लोकूय म्हणा आमकां बॅलेट पेपर जाय पूण हे फावटी बॅलेट पेपर आहा देवान आमचें आयकलां आनी तुमचे गोंयकारांचें आयकलां की आमकां बऱ्या मतांनी तुमी आमकां जिखोवन हाडटले म्हणून आमकां आशा आहा. तशेंच हांव आमचे एंटायर टिमीक सपोर्टरांक आमच्या आनी आमचे सगळे रेव्होल्युशनरी आहा जे आमकां प्रत्येक कामाक हेल्प केला आनी तेंच्या ताकतीन आमी आतां हे उतरां सुद्दां सुट्टा पळय की तेंचे ताकतीन आमी तुमी गोंयकार तर आमच्या वांगडा ना जाल्यार आमी कित्याक न्हू. तुमचो आवाज पूण आमी आमच्या तोंडान घालतले मनान घालतले आनी तुमचे जे काम जे उरलेले आहा जे ह्या सरकारान आमच्या गोंयकारांक पळय रस्त्यार हाडल्या सगळेच वाटेनी ते आमी खंय तरी आडयतले आनी गोंयकारांच्या हिताक लागून काम करतले आनी गोंयकारांचे विचार फुडें व्हरतले आनी गोंयकारांक लागून राखतले. देव बरें करूं. हांव सिप्रियन परेरा सिरसोय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो कॅन्डिडेट रिप्रेझेंटेटींग RGP पार्टी. पयले सुवातेर कालजांतान देव बरें करूं म्हणून हांव सोदतां आमचे RGP प्रेजिडंट बाब मनोज परब, आमचो आमदार बाब विरेश बोरकर आनी सगळे आमच्या सिरसोय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या RGP मेंबरांक, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका हो सपोर्ट दिवन म्हाका सिलेक्ट केलो तेंचे पार्टयेक रिप्रेझेंट करपाक. दुसरे सुवातेर हांव सांगूंक सोदता आमच्या गोंयकारांक की हांव म्हजे सायडीनसान 100% एफर्ट घालतलो आमच्या गोंयकारां खातीर काम करपाक, आमची गोंयकारांची कामां करपाक, आमची गोंयकारांक हेल्प करपाक. तांकां जायत्या जाग्यांचेर हेल्प दिवचो पडटा. आमची RG पार्टीक सगळे जाण जाणात हेजे पयलीं आतां पासून प्रेझेंटान ते काम करीत आसात आनी फ्युचरानूय RGPच्या सगळ्या मेंबरांच्या सपोर्टान आमी कंटिन्युअसली गोंयकारां खातीर वावुरतले म्हणून हांव आयज प्रॉमीस करता की सदांच आमी गोंयकारांक लागून एवेलेबल आसतले म्हणून. तुमी आमकां केन्नाय एप्रोच करूंक शकतात. वी आर ऑलवेज एवेलेबल फॉर आर गोवन्स टू हेल्प आर गोवन्स. तर तुमी आमकां तुमचो सपोर्ट आनी मोग दाखोवपाचो. तुमचें मत RGP फकत म्हाकाच न्हू पूण आमचे सगळ्या 26 RGP कॅन्डिडेट्सांक तुमचें मत आनी सपोर्ट दिवचो, सगळ्यांक निवडून हाडची आनी टुगेदर वी वील ऑल वर्क फॉर गोवा अँड सेव गोवा. देव बरें करूं. नमस्कार, माझे नाव प्रज्ञा प्रसाद सावंत. कोलवाई कॉन्स्टिट्युएन्सी RG पार्टीतून हांव कॉन्टेस्ट करता. पयल्या स्वातीर हांव आमचे प्रेजिडंट मनोज परब तशेंच आमचे MLA विरेश बोरकर आनी सगळ्या RG मेंबरांक थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका ह्यो ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल. आनी हांव सगळ्या आमच्या गांवकारांक सांगूंक सोदता की ह्या फावटी तुमी आमकां एक सपोर्ट दिवचो, आमकां चान्स दिवचो. जे पयलीं कितें घडोवंक ना तें आमी करून दाखयतली आनी फुटबॉल सिम्बॉलाक आमच्या मत दिवचें. थँक्यू. आतां आमी सध्या म्हापसा आसा BDO ऑफिसान आनी तुमी जाणा RGन 2 लिस्ट आमी आवट केल्यात. पयल्या लिस्टान आमचे 12 कॅन्डिडेट आसले आनी दुसऱ्या लिस्टान आयज जे लिस्ट आवट जाल्या भितर 14 कॅन्डिडेट ZPचे आमी आवट केल्ले आसा. आयज आमी नॉमिनेशन फायल करपाक येयल्ले हांगा 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे शिरसय, कोलवाले, अंजुना आनी शिवोली आमचे 4य नॉमिनेशन्स फायल जाल्ली आसा आनी आमचे 4य कॅन्डिडेटान ब्रिफूय केल्ले आसा. आमी गोंयकारां कडेन इतलेंच मागता की जे भुरगे आमचे कंटिन्युअस लास्ट 8 इयर्स ग्रावंडाचेर आसा, ग्रामपंचायतीन वयता, गांवांक लागून उलयता, गांव आनी गोंय आमचे साल्वार करपाक उलयता, लोकांचे गोंयकारांचे सामान्य गोंयकारांचे जे विशय आसा ते घेता. सो तांकां स्ट्रेंथन करपाक आनी तेंचो आवाज फुडें व्हरपाक लागून आनी तेंचें काम फुडें व्हरपाक लागून आमी लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या फावट फुटबॉलाचेर मत मारून जी गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी आसा, गोंयकारांचो आवाज आनी गोंयकारांचो विश्वास आसा तांकां वोट मारून आमचे जे कॅन्डिडेट्स आसा तांकां जिखोवपाचे, आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा तांकां तुमची हेल्प करपाक आनी तुमच्या मेरेन पावपाक आनी मदत करचे, तेंचे हात आनी घट करचे. आतां तुमी जाणा गोंयांत सद्या जी परिस्थिती आतां ती सामकी बिकट जाल्ली आसा आनी एक पॉलिसीलेस गव्हर्मेंट सद्या हो चलता आनी पॉलिसीलेस ZP चलता. आयज ZPचे खुबशे फंक्शनींग आहा जे आमकां दिसना की खंयसरूच खंयचोच ZP ते कंप्लीट करता नाजाल्यार करता म्हणून काम करता म्हणून. आमी पळयता फक्त
चलता जाल्यार झेडपीचे फक्त पत्रे दिवप नाजाल्यार आनी कितें फुटपाथ बांदप नाजाल्यार सावंड सिस्टम दिवप हेच्या व्यतिरिक्त जी डिपार्टमेंटां आसा 28 डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटाची कामां झेडपीक करपाक मेळटा आनी एज अ रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी एक विजन घेवन गोंयांक लागून चलता आनी आवर फोकस इज ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट सो आमचे झेडपी जे आसतले तो आमचो मॅनिफेस्टोय आमी आउट करतले एकदां आमचे सगळे फायनल लिस्ट जाल्या उपरांत तुमच्या सगळ्यांक तुमकां सांगपाक सोदता की आमचें जें विजन आसा तें गोंयकारांक लागून आसा गोंयकारांचो ह्युमन रिसोर्स आसा तो डेव्हलप करपाक लागून आसा आनी हो वेगळे कितें तरी आसा सो हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी ह्या फावट आमच्या आरजीचे जे कॅन्डिडेट आहा रेवल्युशनरीज आहा तांकां वोट मारून तांकां सिस्टमान हाडचे आनी आरजीपीक सपोर्ट करचो जसो तेंको तुमी 2022 आमकां दिल्लो तसोच तेंको तुमी आतां दिवचो आनी आरजीचो आवाज आसा हो गांवां आनी घरान पावोवचो देव बरें करूं. मनोज हालीं एक अशें हें जाल्लें कितें काँग्रेसची आनी तुमची युती जाता म्हणून हय आतां पळय आमचे कॅन्डिडेट आमी ऑलमोस्ट 26 आतां आउट केल्ले आसा आमची हेजेर इन डिटेल जी प्रेस कॉन्फरन्स आहा ती सांजची आसलेली त्या प्रेस कॉन्फरन्सान आमी युती बद्दल अलायन्सा बद्दल आनी आमचे जे कॅन्डिडेट आमी आउट केला कित्याक केला कशें केला हे सगळें आमी तुमकां इन डिटेल विथ आमचो MLA आसतलो पार्टीचो सेक्रेटरी आसतलो ट्रेजरर आसतलो आनी स्टेट टीम आसतली सो तेंचे सगळे जाण तुमकां ब्रीफ करतले. मायकल उलयतलो.